एरिया आम्ही टर्सान जोर म्हणून मानता ते सारखे ना पेंटिंग ना काय ना अजून कांयच ना कितें आहा फक्त एक शो ऑफ केले म्हण केले करपा जाय म्हाका दिसता एका कोणाचे सुपरवायझींग ना पयलीं हांगा लोक पिकनीक कसो करताले खरें सांगपा म्हणल्यार पिकनीक करताले हांगा ते आतां कांय दिसना ते म्हाका दिसता आमच्या गव्हर्मेंटा लागीं डिमांड की आमच्या टुरिजम मिनिस्टरा लागीं हे बेगीचे बेगीन परतून रिन्युएट करून आनी लोकांक नदरेक आनी हायलायट जावन अशें कितें करपा जाय म्हणजे आमच्या सरकारान म्हाका हांव कामिलो बारेटो आनीक हांगाचो लागींचो हांव कावन्सिलर हांव वॉर्ड नंबर 8 मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचो आनी ही एरिया आमी टर्सान जोर म्हणून मानता आनी ल्हानपणीसान आमी हांगा खेळत आयल्या हांगा खेळटाले जावं सगळीं आमची खुबशे मजा हांगा करताले ल्हानपणा पासून व्हड जाला हाचो पण कसो पळोवपाक गेल्यार हांव तुका थोडी ती म्हायती सांगपाक सोदता हांगा जेन्ना आमी ल्हान आसतना येताले तेन्ना हांगा लोक खुबशे येताले अशें येताले की लोकांक पयलीं आयले की ना लोक एक मेडिसीन म्हणून हें करताले जावं दोळ्यांक लोकांक दोळ्यांक दिश्टी पडनाशिल्लें जावं दोळ्याक प्रॉब्लेम जातालो दुसरें म्हणल्यार सोरायस जाताले तेका लागून येताले जावं आंगाक जे डिजीज जाताले हाटल्यान पुळी येताले जाल्यार फोड येताले तशे खुबशे मेडिसिनाला लोक येताले आनी आयले म्हणटकूच लोक पयलीं कितें करताले येवन पयलीं वाती पेटयताले आनी रजार करताले आनी मागीर दिसाक 3 फावटी न्हांवताले म्हणल्यार तेका इंटरवल आसतालो मॉर्निंग आयले 9 वरांचेर येवन 1 वर सुमार न्हांवताली आनी मागीर एक 3 वरां सुमार गॅप घेताले परतून जेवण घेवन येताले ती जेवण हाडटाली ते येता आसतना ती जेवले उपरांत परतून रेस्ट घेताले मागीर वयचे पयलीं सांजची परतून न्हांवताले मागीर एक दीस जालो कंटिन्यू करताले कित्याक एक गॅप दवरपा जायनाशिल्लें एक मेडिसीन न्ही लोक मेडिसीन म्हणून येताले आनी येता तेन्ना लोक केन्ना हे झरी कडेन येताले आनी तेन्ना हेचे भितर हें आसना ते बारीक पायप अशें आशिल्ले आनी ते पायपांतल्यान बेश्टें उदक पडटालें उदक पडटा म्हळ्यार लोकांक तें उदक पावनाशिल्लें आयल्यार लोक कितें करतालो आमचे टायराचे बी आसता न्ही ते तुका तेका गुड्डू मारून हें दवरताले आनी ते पळयताले भरलें की ना झुम करून आंगार घेताले हें घेताले फ्लॅशेस घेताले आनी तेन्ना तांकां इतली बरें दिसतालें आनी कित्याक लोक साबाव म्हणून लायनाशिल्लो 2 भाशेन लोक आसता हांगा येताले लोक न्हांवपा म्हणून येतालो साबाव घेवन येतालो आपली आंग निवळ करपाक आनी थोडे अशे येताले की आपल्या मेडिसीन अशें आनी अशें जातालें एवरी इयर 3 दीस येताले हांगा सगळे आख्खे आमचे जे सालसेटी मेन सालसेटीचे लोक आनी इतली फेमस ते आमचे ओल्ड जायते लोकांक तर विचारले न्ही तुमी टर्सान जोर म्हणल्यार वळखता काय म्हणल्यार ते अजून सांगताले आमी मेडिसीन म्हणून वताले म्हणून पूण आतां तेन्ना कितें आसतालें आमकां हे लोकांक बरी सुविधा आशिल्ली आमची तेन्ना जे पुर्तुगेज टायमार तेन्ना आशिल्ले तेन्ना टायमार तेन्ना पासून आमी मेंटेन केलें मागीर कितें जालें हांगा लोकांक न्हांवपा येताले लोकांक प्रॉब्लेम जातालो कपडे चेंज करपा जायनाशिल्ले आनी हे आतां बांदलां ते पासून आतां बांदलां हे इतलें हाफ आशिल्लें हाफ म्हणल्यार साठी लेडीज जेंट्सां आशिल्ले कितें जालें पयलीं लेडीज वताले मागीर लेडीज कितें जालें लोकूय वयल्यान भोंवताले ते मागीर लेडीजांक हें जायनाशिल्लें आमी मागीर सांगलें तेंकां एक कस्ता बीर म्हणटा तेगेलें घर आशिल्लें ओल्ड बरें पुर्तुगेजाचें घर आशिल्लें ते घरा वचून चेंज करताले मागीर आमकां थोडे दिसान दिसलें लोक चड येवपा लागलो मागीर आमी डिसायड केलें गांवच्या लोकांनी एकठांय केलें आनी हांगा 3 रूम बांदले स्पेशल चेंजीस करपाक आनी तेन्ना पासून बरो कांय प्रॉब्लेम जायत नाशिल्लो आतां पळोवपाक गेले जाल्यार हाका कांयच मेंटेनन्स ना तेन्ना आमी पळय हांव खरें म्हणजे आतां हांव पेंट मारतालो हांगा पळय वयर फूल पेंटींग बी हांव करतालो येवन सगळें मेंटेन करतालें सगळें जातालें आनी तेन्ना आशिल्ली ती परिस्थिती अजून पासून ना म्हाका दिसता 30-40 वर्सां 30 ऑलमोस्ट 35 to 40 इयर्सांची पळय कंडिशन अशें आहा न्ही अशें आमी ल्हान आसतना अशें भोंवतालीं गावतालीं आतां अशें कितें आहा ही आतां आमची इतली गोंय भर आमची स्प्रींग म्हळ्यार जी आमची झरी आहा लोकांक झरी आहा ते लोकांक दिसना आनी आमी थोडी आयडेंटिफाय केला एंड्रू म्हाका सांगपा लागलो आमचो एक मनीस आहा खरें तूं एक दाखो करपा लागून आमची झरीची इतली फेमस आहा लोकां मेडिसिनाची बद्दल सो म्हणल्यार हांव पळय म्हणलें तुका आपोवन मागीर उलोवया सांगया अशें कितें आहा तें पूण हांगा लोक येतालो सकाळीं आनी हांगा बरीं वडा झाड आशिल्लें वडा झाड थंड आशिल्लीं हांगा जांबळी झाड आशिल्लीं जांबळांय खाताले लोक आनी इतली मजा करताले खरें सांगपा म्हणल्यार आमी त्या धलाचेर धलोवन हांगा हे दिसा जांबळी चडटाले जांबळां खाताले लोकांक दिताले आनी हांगा भिंडीचें झाड आशिल्लें ते भिंडीचेर पासून लोकांक खाताले म्हणजे इतली मजा आसताली एक टुरिस्ट स्पॉट असो हे आतां हें उदक आमच्या डोंगरांतल्यान येता डोंगरांतल्यान जी पाळां आहा पळय ते पाळांतल्यान एक जावन उदक येता भितर सगळें हांगा सगळीं वयली आख्खी वयरसान वयर फुरिसा हेजो एक कनेक्टेड टू एका झरीक मुद्दम पळोवपाक जाय जाल्यार न्ही एट द टॉप ऑफ हेजेर वयर फुरिसा म्हणल्यार एका कनेक्टेड आहा तो आनी थिंच्यान वयल्यान सारकें उदक येता हें तें मेडिसीन म्हूण लोकांक मानता हें आतां मेंटेनन्स केलां पळय वयलें हें बेश्टें केलां पण हांगा तें म्हाका दिसता ते जे रूम आशिल्ले ते मोडपा नाका आशिल्ले जे कोणाक खरें तांकां चेंजीस करपाक येताले न्ही बरें आशिल्ले
आनी आतां केलां पळय काय ना, हें जें केलां पळय तुमकां दिसता इतलें मोडून हें गेलां, हाका मेंटेनन्स ना. आतां आमचो ट्युरिजम आमच्या गोंयांत सरकार आमचो आहा, पूण हें ट्युरिजमाचेर कित्याक म्हाका कळना, म्हाका कित्याक मेंटेनन्स जायना तें कळना. हांगा जेन्ना सकयल गेलो पळोवपाक गेल्यार म्हणजे रानां आहा दिसता, एक ग्रास कटींग ना, पूण तें आख्खें वयलें कसोडून पडलां, मुखार येवपा मेळना. वयर आतां तुमी पळयलां आसतलें भितर येता आसतना एक कांयच हें ना, मेंटेनन्स ना. वयर कोण येवपा वचना. इतलें आतां एक आमी इतली फेमस करपा जाता एक ट्युरिस्ट स्पॉट म्हणून आमचे इंडियेचे जाल्यार आवटसायड इंडिया कंट्रीचे लोक येता पळोवपा येता. आमची एक हें करपा जाता, जे भाशेन आमची ओल्ड गोवा इतली फेमस आहा ते भाशेन ही आमची स्प्रींग आहा. हांगा लोक आमचे जेन्ना जेन्ना लोकांक उदक नळा उदक मेळना तेन्ना लोकांचे हांगा लायनी पडटाले म्हळ्यार कितें ती आनीक जोर आहा. लोकांक ती उदक पिवपाक थिंगा व्हरताले, थिंगाचे लोक व्हरताले, थिंगा गर्दी आसल्या लोक हांगा लायनीन अशे हांडयो जावं तुगेल्या बालद्यो अशे लायनीन रावताले. आनी ते लोक मेडिसिनूय म्हणून व्हरताले आनी लोक हें म्हण आनी लोक उदक बाटल्यान उदक व्हरताले एक दोळ्यान मारपाक. केन्ना सोरायस आयले जाल्यार ते दोळ्यान मारताले आनी इतले लोकांक बऱ्या पडटाले. कोणूय सांगचो ना आपल्या बऱ्याक पडलें ना म्हण. आनी आतां ते लोक ना आनी लोकांक खबर ना. सपोज ते लोकांक खबर आसली जाल्यार तो लोक येतालो. एज अ कावन्सिलर तुजो डिमांड कितें आसा? म्हजो डिमांड आहा की हांगा लोकांक हें सगळें मेंटेन करपाक जाय. एक बरो आमचे दाखोवपाक जाय. सगळें सारकें ना, पेंटींग ना, कांय ना, अजून कांयच ना. कितें आहा फक्त एक शो ऑफ केलें म्हण केलें करपा जाय. म्हाका दिसता एका कोणाचें सुपरविजन आसपा जाय आशिल्लें तेन्ना तें बरें जावपाचें. पळय केलां नो डावट, पूण तेका कांयच हें ना. पळय सगळीं झाडां सोडल्या हें ना, मेंटेनन्स ना. तर तो मेंटेनन्स आसलें जाल्यार बरें आसलें. हांगच्यान पळय तें सगळें पीसफूल हेजी झरीची बरी काय बरी बांदून घेवपा जाता. लोकांक ट्युरिस्ट येवन हांगा बसपा जाता, कितें खावपा जाता, पिकनीक करपा जाता. पयलीं हांगा लोक पिकनीक पासून करताले खरें सांगपा म्हणल्यार पिकनीक करताले हांगा. तें आतां कांय दिसना. हें म्हाका दिसता आमच्या गव्हर्मेंटा लागीं डिमांड जी आमच्या ट्युरिजम मिनिस्टरा लागीं हें बेगीचे बेगीन परतून हें रिन्युएट करून आनी लोकांक नदरेक आनी हायलायट जावन हे आमच्या मिडियाच्या तुमच्या मिडिया माध्यमा प्रमाणे हे सगळ्या लोकांनी पळोवन हाका परतून आमच्या सरकाराचे दोळे वचून आनी आमचो ट्युरिजम मिनिस्टरान हाजेर लक्ष घालून हे बेगीचे बेगी बोरींग ट्युरिजम स्पॉट असो करून जे बाकडे घालून लोक बसताले हांगा सांजचे येवन बसताले तशीं बारीकशीं झाडां घालून तांकां सावळी दिवपाक अशें कितें करपाक जाय म्हणजे आमच्या सरकारा मागणी. पयलीं जाल्यार हांव गोवन नॅरेटिव्ह ह्या चॅनलाक हांव धन्यवाद करता. कित्याक हो इश्यू रेज करपा लागून स्पेशली ते हिंग येयले देखून हें आखें बाबू नायकाल घरा मुखार पडटा. मातशें बाबू नायक घर क्रॉस केल्यार थंय पडटा इजोर तालसांजोर. ओके, भुरगेपणीच्यान जेन्ना मे म्हयन्यान जे पळय सुटी पडटाली तेन्ना आमी सगळे सांजचे टायमार हिंग येवप हिंग जांबळां बिंबळां तसलीं जायतीं वयर जाता खाताले. आनीक सांजचे टायमार मागीर आमी न्हांवून घरा वयताले घरा. आमी न्हांवपा म्हूण येताले. आमकां कसलें असलो दुयेंस कसलें लागून आमी न्हांवपा वयता आमी शाबण लायताले. पूण सकाळच्या टायमार सरावंडींग ज्यो विलेजीस आहा आमगेल्यो सालसेती भितर जायते जाणटे लोक येताले हिंग न्हांवपा आनी हिंग बसून ती न्हांवताली. 3 फावटी न्हांवताली, दिसाक 3 फावटी न्हांवताली आनी 3 दीस येताले ती. सो ती मेडिसिना लागून येताली. कोणाक गामाड येयला एग्जाम्पल पळय हे भुरग्या हाडला तेका ते गामाड येयले तेका आनी येवन हिंगा पयलीं वाती लायताले. हिंग वाती लावप आनी मागीर तेमी न्हांवपाक उमेस करप. सो हिंगा जो लोक आहलो पयलीं इतली बरे भाशेन आहलें, भिरांत म्हणटा ती नासली. आतां पयल्या सारकी जंगल जाल्ल्या. सो म्हगेली इतली रिक्वेस्ट आमगे ट्युरिजम मिनिस्टराक की बाबा हें आमकां सारकें बरें करून दिवप. ट्युरिजम एक स्पॉट जाता बरो ते हें मेडिसीन हें कोण सांगते भाशेन 7 दोंगरांतल्यान उदक हें येतालें म्हूण 7 दोंगरांतल्यान. सो वयर फुरीस आहा फुरसांतल्यान कनेक्टींग उदक येता. आतां पावस पडलो की ना उदक चड येतलें. आतां गिम म्हणटा उदक कमी जालां. सो आतां गुड्ड मारून दवरलो न्हू तेन्ना उदक चड नाल्यार सारकें कमी येतलें मागीर. सो इथे लोक उदक खावपाक व्हरता, लोक उदक आपण घरान वारोवपाक व्हरता. सो हेल्थी उदक आनी हें मेडिसीन हें सारकें. सोर आयज बी येयले जाल्यार दोळ्यांचे मारताले जायते भाशेन आहले लोक. आतां लोक थोडे ना. आतां येना आसले कित्याक हिंग मेंटेनन्स ना न्हू सारकें हें ना. पयलीं बिंदास आहले लोक सारके. सो ते मातशें साफ सफाई करचे बरे भाशेन बांदून घेवचे सगळ्यो प्रॉपर्टी आहा त्यो सगळ्यो हेजीच. आनी हो चेंजींग रूम भितर बरें केलें जाल्यार ते बरे भाशेन केलें. आनी आमगे कावन्सिलर बी आहा तेणें मातशें इनिशिएटीव घेवचें ट्युरिजम ते आमी गव्हर्मेंटा सपोर्ट करता. गव्हर्मेंटा बरोबर आमी आहा तोय गव्हर्मेंटा बरोबर. सो म्हाका दिसता फर्स्ट प्रायोरिटी रेंज जावपा जाय जाता तितले बेगीन. पळयत रावात गोवन नरेटिव्ह.